भाऊसाहेब बांदोडकरांनी स्वता खंय असे लोक इमॅजिन करता की स्वता मर्जराच्या अगेन्स्ट मत मारले, शेवटी तेय कन्विन्स जाल्ले आसत म्हणून. ती एक इंट्रस्टिंग गजाल आसा आनी ती एक याद हातूंत भितर सांगिल्ली आसा. हांव सांगू थोडे भितर. हय हय प्लीज सांग. प्रचाराचो भार सामको आयला खंयच्या ओपिनियन पोलाच्या. 15 दीस उरल्यात मतदानाक. अशे वेळार आमकां राष्ट्रमतांत MS प्रभू तेन्ना ट्रेजरर काय सेक्रेटरी असो कोण मगो पार्टीचो, तो आयलो आनी म्हणलो भाऊसाहेब तुमचे कडेन उलोवंक सोदता. म्हणजे तुमकां जेवणाकूच आपयल्यात आनी जेवण घेतना उलोवया म्हणा. कोणाक आपयल्यात तर प्रकाशक म्हणून श्रीपाद गाडसे, संपादक म्हणून चंद्रकांत केणी आनी ब्रह्मास्त्र बरयतालो म्हणून उदय भेंब्रे. कळ्ळें न्ही. बरें आसा. आमी गेले. बाय अवश्य उलोवपाक आमकां आनंद आसा म्हणून गेले. वतकच MS प्रभून आमची वळख करून दिली, कित्याक हांव भाऊसाहेबा पयले फावटी पळयतालो. म्हणजे प्रत्यक्षांत केन्ना मेळत नाशिल्ले आनी भोवतेक बाकीचेय केन्ना मेळूंक नाशिल्ले, चंद्रकांत केणी किंवा गाडसे. हो गेलो, जेवणाक रावलो ना कोण MS प्रभू. म्हणजे एक वटेन भाऊसाहेब बसलो थंय मुखार मेजार आनी दुसरे वटेन आमी तिगूय जाण. ताजी घरा आल्तिना वेले घरा. भाऊसाहेबानूच सुरवात केली. भुरग्यांनो म्हण लागलो, तुमचे परस आपणे पावसाळे चड पळयल्यात. आपूण कितें सांगूंक सोदता तें तुमकां कळना म्हणून आपणे तुमकां आपयल्यात तें समजावपाक. आपूण विलिनीकरण कित्याक मागता हें तुमकां समजुपाची गरज आसा. आमी म्हणलें सांगात, आमी आयकून घेतात. आनी खरें सांगू तुका, एक शब्द कोणें मदीं उलयनासतना किंवा आडखळ करनासतना तागेलें जवळ जवळ पावूणभर उलोवप आमी आयकलें. बावुलें. ताका मुद्दो सार सांगता हांव, फक्त सार अशें की आमी गोंयकार बुद्धिमान, आमचे कडेन कितलीशी कला आसा, आमचे कडेन आनी कितलेशे गूण आसात, पूण आमचो वाठार ल्हान. आपूण जें विलिनीकरण मागता तें महाराष्ट्रान आमचेर डॉमिनेशन करचें म्हणून न्हय, तर आमी महाराष्ट्राचेर डॉमिनेशन करचें म्हणून. म्हणजे ह्या गुणाच्या आदारान आमी महाराष्ट्राचेर डॉमिनेशन करचें आनी आमकां मोठो वाठार मेळटलो, मोठी एरिया मेळटली, आमचे कर्तृत्वाक चड वाव मेळटलो आनी म्हणून आपूण तें मागता. हें सार तागेलें एकंदर सांगपाचें. आमी थंड रितीन आयकलें, जेवले. आनी जेवतकच विचारलें, भाऊ आमी कितेंय सांगल्यार जाता, कित्याक आपयलें ताणें न्ही आमकां. म्हणटकच हय म्हणलो, अवश्य सांगात. आनी ताणेंय बी मदीं एक शब्द उच्चारनासतना किंवा आडखळ करनासतना थंड रितीन आमी कितें सांगलें तें आयकलें. कशें जुळून आयलें म्हाका कळना. कांय पॉयंट घारशान घेतले, कांय पॉयंट चंद्रकांत केणियान घेतले, कांय पॉयंट हांवें घेतले. हें ऑटोमॅटीक घडलें, कित्याक प्लॅनिंग कांय करून गेल्लें न्ही. आनी एक ताजो मुद्दो, ताजो सगळो आदर बाळगून खोडून काडलो. आनी आमचो मूळ मुख्य सूर असो आशिल्लो की तुजी इच्छा बरी आसत, पूण तशें घडणें लोकशायेंत शक्य ना. कित्याक महाराष्ट्राच्या विधानसभेंत 250 आमदार आसात त्या वेळार. तुजे आमदार वचून कितले वतले, 1 किंवा 2. ह्या 2 पॉलिटिकल क्लावट कितें आसतलो कांय ना. म्हणटकच तुज्यान खंयच्याच दृश्टीन महाराष्ट्राचेर डॉमिनेशन करूंक जावचें ना. आंकडो म्हत्वाचो न्ही, आंकडो म्हत्वाचो. आनी आमकां जाय तुजे सारको मनीस मुख्यमंत्री जाल्लो. आमकां कोणचा वाण पवार नाका. आमकां तूं जाल्यार आमचो दिसता. आनी आमी फोंड्यांत प्रचार करतात की भाऊसाहेब जर तुमकां मुख्यमंत्री जाय जाल्यार गोंय वेगळें करूंक जाय म्हणून. थंय ताजे तोंडावेले भाव मातशे बदलिल्ले आमी पळयले, मातशे. मागीर सगळें आमचें सांगतकच उठले आमी आनी गेले. आनी तेगेलें घर तुवें पळयलां आसतलें, घराक जी इश्काद आसा, सोपणां ती मार्गार देंवतात. घर बरें वयर आसा आनी सोपणां देंवतात. आमी सोपणां देंवन मार्गार पावल्यात, इतल्याच फाटल्यान आवाज, भुरग्यांनो रावात. दारांत भाऊ उबो आसा. हें पळय म्हणूंक लागलो, आपणें सांगलें तें तुमी थंडसाणेन आयकलां, तें आपल्या बरें दिसलें. तुमी पळय कितें सांगलां ताजेर हांव विचार करतलों. इतलेंच.
आनी मागीर आयकूं आयलें तें अशें आनी ताणें जाहीरपणानूय सांगलें भाऊ तेली म्हणून ताजो एक उजवो हात पेडणेचो हां की आमकां भाऊ कडल्यान रकात पावलो की घराघरांनी वचून सांगात की 2 पानांचेर शिक्को मारात म्हणून. आं पूण इट वॉज टू लेट. 15 दीस थोड्या उरले. घरांनी वचूंक पावले आनी चड काम करूंक पावले ना हें ताणें जाहीर केलां. ना जाल्यार कोणूय म्हणटलो की बदल्लो तो काय ना हें कळपाक मार्ग ना. दुसरें एक इंडिकेशन कितें की निकाल जाले बरोबर ताणें तो मानून घेतलो हां आनी ताजे उपरांत परत तो विशय केन्नाच काडलो ना. चॅलेंज करून ना एब्सोल्युटली. आनी ताजे उपरांत तेच निवडून आयले तो निवडून आयलो. फुडली 2 इलेक्शनां ते निवडून हय, आयले. म्हणजे लोकांक तो जाय आशिल्लो. लोकांक विलिनीकरण नाका आशिल्लें. हो फरक ताजेर आमी फोर्स दिताले. भाऊसाहेब मुख्यमंत्री आसुनी पूण विलिनीकरण नाका केलें. विलिनीकरण जाल्यार कोण चव्हाण पवार जाय तुज्यान सांगूंक जायना. आनी हे फोंडे तालुको आनी हिंदू डॉमिनेटेड तालुके पळय आशिल्ले थंय एकदम बरो आर्ग्युमेंट हो जातालो. आनी थंय बारीक बारीक पळयत जाल्यार खुबशीं मतां एंटी मर्जराक पडल्या पडलेलीं. पळय खरें. थोड्यांक पटलो तो. थोड्यांक जे आमी जे आर्ग्युमेंट करताले ते पटले. तें कित्याक तेन्नाचे प्राथमीक शाळांतले चडशे शिक्षक महाराष्ट्रांतल्यान आयिल्ले मराठी भाशीक लोक. म्हण तूं नॅचरली एक्सपेक्ट करता की ते मर्जरा वटेन मत घालतले म्हणून. घालूं ना तांणी. कित्याक जाणा थंय टिचरांची स्केल कमी आसा आनी हांगा चड आसा. आनी आमी दर भाशणांत हें सांगताले की हें लुकसाण जातलें म्हणून तांकां.